मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेस्वो 13 वोळ 53 ते 58. आनी आपल्या काशा गांवांत वचून तो तांच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विस्मितां करची पदवी हाका खंयची? हो तवोयाचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुजे, सिमांव आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी ताच्यो भयणी सगल्यो आमचेच मदें आसात न्हय? तर हें सगलें ताका खंयचें आयलें? आनी ताका मानून घेवंक ताच्यान जायनासलें. पूण जेजून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या काशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान ना. आनी तांकां बाबाट नासलेलो देखून जेजून थंय चडशीं विस्मितां केलीं नात. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.